तुझे बरे आणि वाईट अशे मध्ये अंतर्गत गुण म्हाका सगळं आणि सगळ्या खालतिकाये नेणारपणान हांवें तुजे मुखार सदांच याद सावन तुका दोन वेळा पासत दिनवासून वाकाणून म्हाका पवित्र आत्म्याची जाणवाय पावो जेसू एवढा हांव तुजो मोग करता बापा हांव तुजो मोग करता पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता त्रिएक देवा हांव तुजो मोग करता. थँक यू जीसस. प्रेज जीसस. आय लव यू जीसस. घराचो भाव आता देवाची तुका शिकयतलो दिसता म्हाका. आमी टिचरीचो टिचर्स डे म्हणून सेलिब्रेट करता आमी करता काय ना करता. आता ह्यो टिचरो संवसारांतल्यो शिकयतना चुकतात जायते फावटी चुकीचे ताचे शिकोवपूय जावंक शकता आनी तरी आसतना ही भुरगीं टिचरीक मारल्यार पासून आपल्या टिचरीक मान आनी रेस्पेक्ट दिता. सारकें न्ही? हालेलुया. दिता काय ना? टिचरीचे 2-3 फुलोर येता घरा ना. तशेंच आमी ह्या संवसाराक आमी जियेत आसतना देवान आमकां व्हडल्यांतलो व्हडलो टिचर धाडून दिला आनी तो टिचर जावन आसा पवित्र आत्मो. हालेलुया. हालेलुया. आर्गा जेसू. आर्गा जेसू. पवित्र आत्मो जावन आसा एक टिचर, एक गुरुजी, एक सौत. पवित्र आत्मो जावन आसा एक त्रिदिवेचो तिसरो जोड जो आमचे मदीं आमच्या सांगाताक जियेता, आमच्या सांगाताक रावता. हालेलुया. आर्गा जेसू. आर्गा जेसू. आर्गा जेसू. पवित्र आत्मो जावन आसा एक मनीस ताका कूड ना. थर्ड पर्सन होली ट्रिनिटी आमी ताका पृथ्वीचो तिसरो जोड म्हणटा. आता हो पवित्र आत्मो देवान जेन्ना जेसून आमकां प्रॉमिस केली, जेसून आमकां वासवणी केली तेन्ना हो पवित्र आत्मो हांव तुमकां धाडटलो. तर आमी पळोवया देवाचें उतर सांगता त्या उतरा प्रमाणे आमी आमची शिकवण मुखार व्हरुया. जुवांचे शिवर्तमान 14-22 25 आनी 26 वडील देवाचें उतर कितें म्हणटा तें पळोवया. John chapter 14 verse number. तुमचे मध्ये असताना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्या, पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. हालेलुया. हालेलुया. कितें म्हणलां ऐकूया देवाचें उतर ऐकूया. भाव भयणीनो बेश्टीच बसून टायमपास करी नाका. हो पवित्र आत्मो जावन आसा खरो देव आमचे मदें. देखून हें उतर जें जेजून आमकां वाचयलां तें आमी आमच्या जिवितांत पूर्ण करूंक जाय. तें उतर बेश्टें आयकून एका कोणशाक धरल्या भशेन करीत नाका. आनी हेच्या फाटल्यान आनी सरकारदार कोण येवचो ना. येतलो जेजू पूण तो आतां आमकां भोगसणे दिवंक येवचो ना न्हय म्हूण आमकां बोंग बांगड्याचें म्हणून येवचो ना. डायरेक्ट कितें करून येतलो? कितें करूंक येतलो? जजमेंट करपाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें वाचलो ताणें? आनी पट वाच. तुमचे मध्ये असताना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्या, पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. हालेलुया. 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 बाप म्हजे नांवी
जो तुमकां धाडटलो तो शराती तो तुमकां कितें करतलो सगळे सत तो तुमकां शिकयतलो. आतां आमकां सत कोण शिकयता? आयचे ब्रदर सिस्टर पाद्री सगळे देवाच्या मोड्यार वावर करतना कोण ताका शिकयता? कोण ताचो टिचर? पवित्र आत्मो. आतां हो पवित्र आत्मो आमकां सत शिकयता. पवित्र आत्मो आमचो टिचर. पवित्र आत्मो जावन आसा आमकां बुद्धी दोन. पवित्र आत्मो जावन आसा आमकां उजवाड. पवित्र आत्मो जावन आसा आमचे जिणेंत शांती. पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो भाव. तो आमच्या सांगाताक रावता, आमच्या सांगाताक भोंवता, आमच्या सांगाताक जेवता, आमच्या सांगाताक खेळटा, आमच्या सांगाताक आमी काम करता थंय आमच्या सांगाताक तो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आतां हो पवित्र आत्मो भाव भयणीनो जेजून आमकां दिलो. तुमी जाणा न्ही आदल्या घरान आमी वसत जाल्यार तांकां पवित्र आत्मो मेळूंक ना. आदल्या घरान तुमी वाचला जाल्यार तुमी जाणा न्ही ते लोकां कडेन कितें नासलो पवित्र आत्मो आसूंक ना. पूण थोड्याच लोकांक देवान तांकां वेंचून काडले. तांचे समेत पवित्र आत्मो रावतालो आनी ते लोकांक शिकयतालो. हालेलुया हालेलुया. आनी त्या लोकांक त्या मनशा कडल्यान जें कितें जाय तें देव तांकां बसायतालो. हालेलुया. आतां नव्या घरान आमी वचत जाल्यार आनी नव्या घरान आमी पडयत जाल्यार आमी कितली भाग्यवान, कितली आमी नशिबवान, कितली आमी देवाची जावंक आमकां देवान आपणायली भुरगीं करूं. कितले म्हत्वाचें आमकां फावो केले. आमकां स्वर्गांत ताणें आपलो पवित्र आत्मो धाडून दिलो आनी तो आमच्या काळजांनी जियेता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाच्या उतवार म्हणटा आमी वाचीत जाल्यार दोन इतिहास दुसरो आविसरान आमी वचत जाल्यार देवाचे उतवार आमकां सांगता. आमी पळोवया दोन इतिहास दुसरो आविसर 16 ते 19 पर्यंत वाच. बरे भशेन आयका. कित्याक आमच्या जिवितांत आमी देव मागण्यांत आसता, मागण्यांत येता, मागण्यांत वयता बसता आनी जायते आमी करता. पूण कित्याक आमी आमच्या जिवितांत सजमत पावना की आमच्या भितर असली देवान शक्ती घातलेली आसा. कान दिवन आयकुया. बरे भशेन देवाचें उतर आमकां स्वतंत्र करतलें, सुटका दितलें. वाच. पूण जय प्रवाद्या वरवीं जें देवान सांगलेलें तें आतां घडोवन येता. निमाण्या दिसांनी उलयता तो सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमच्यो कुर्दवो संदेश दितली, तुमची तरणाटीं दर्शनां पळयतलीं आनी तुमची जाणटीं सपनां सपयतलीं. आनी खरेंच त्या दिसांनी म्हज्या गुलामाचेर पुर्यान दादल्यांचेर तशें बायलांचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो आनी ती संदेश दितली. वयर मळबार हांव उबोटां करून दाखयतलो आनी सगळ्या पृथ्वीर कुणाक अजापांत रगत उजो आनी दुराची कुपां. हालेलुया हालेलुया. आर्गा जेसू. निमाण्या दिसांनी उलयतालो सर्वेस्पर म्हणटा हांव सगळ्या मनशाकुळाचेर म्हजो आत्मो धाडटलो आनी हो आत्मो कितें करतलो तें मागीर देवाचें उतर आमकां सांगता. ती कितें करतली? दर्शनां पळयतली आनी जमनीचेर मळबार वळखुपां करून पृथ्वीचेर दोंगराची कुपां रगत तशें जायतीं कुडां आमी पळयतली. गुलामाचेर पुर्यान देव सांगता हांव म्हजो आत्मो धाडटलो. साखळणेचेर पुर्यान भुरग्यांचेर तशें तरणाट्यांचेर पुर्यान हांव म्हजो आत्मो धाडटलो. आतां सगळ्यांचेर देवान आत्मो घातला आनी आत्मो धाडून आमच्या काळजांनी घातलेलो आसा. जाणें जेजूक सोमी आनी दोनी केला. आतां जेजूक सोमी आनी दोनी केला ताकाच पवित्र आत्मो मेवला. भाव भयणीनो खंयच्याच धर्मान पवित्र आत्मो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पवित्र आत्मो
फकत जेजू क्रिस्ताच्या नावान येता. पवित्र आत्मो आनी खंयचे नांव वापरल्यार येसोना. पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्ताच्या नावान येता. पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्ता थंय आपले भुरग्यांक काडटा. पवित्र आत्मो आपल्या कुलोवांतल्यान आपल्या जेजू सोबे एकठांय करता आनी जेजू वरवीं बापाक महिमा दिवंक शिकयता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आर्गां जेजू आर्गां जेजू महिमा जेजू. सो पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो आदारी. कसले वेळार खंयच्याय संकश्टाच्या वेळार त्रासांत कश्टांनी खंयच्याय घडयेंत तूं आसा पवित्र आत्मो केन्ना तुज्या सांगात सोडिना. पूण जेन्ना तूं ताका तुज्या जिवितांतलो नाकारता तूं ताका पयस दवरता तेन्ना पवित्र आत्मो तुज्या जिवितांतलो पयस वयता. कित्याक जेन्ना तूं पवित्र आत्म्याक केन्ना पयस करूंक शकता. म्हाका संवसाराच्यो वडण्यो म्हाका संवसार आवडटा. म्हाका संवसाराच्यो वडण्यो आवडटा. म्हाका संवसार उलयता त्यो वस्तू म्हाका लायक जाता. संवसार म्हाका आपयता ते भाशेन म्हाका वचूंक जाय. म्हाका न्हेसपाक संवसार दाखयता तशें वचूंक जाय. म्हाका पियेवपाक म्हाका संवसार दाखयता तशें वचूंक जाय. म्हाका उलोवपाक म्हाका संवसार दाखयता तशें वचूंक जाय. केन्ना की पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांतलो वयता. भाऊ भयणीनो पवित्र आत्मो जावन आसा आमच्या सांगाताक रावतले एक देवाचे मोगाचे नातें. एक इश्ट आपल्याक आमकां मोगाचो आसता तेन्ना मोगाचो इश्ट आमकां केन्ना सांडून वचना. खूब मोग करता तो इश्ट. आपल्या दुखयल्या पासून तो ताच्या सोसून घेता. तेच भशेन पवित्र आत्मो जावन आसा आमकां एक देवाचें नातें. ताचे वरवीं आमी देवा कडेन इश्टागतीन जिवंक शकता. आमी ताचे वरवीं देवाशी येवंक शकता. ताचे वरवीं आमी जेजू वरवीं आमी बापाक आर्गां दिवंक शकता. पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो माय पाय जाता. पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो भाव जाता. पवित्र आत्मो आमची भयण जाता. पवित्र आत्मो आमचो बरो इश्ट जाता. पवित्र आत्मो आमचो पेकुंडार जाता. पवित्र आत्मो आमकां आमच्या जिविताची किरणां आमच्या जिविताची आशा वाडयता. तेच पासून आमी पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत ताका स्विकार करता तेन्ना आमी ताका दुखोवंक फावना. भाव भयणीनो एक पावटी पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांतलो गेलो जाल्यार तुका वर्सां लागतलीं ताका बदलून तुज्या जिवितांत हाडूंक. तेच पासून पवित्र आत्म्याची निंदा करी नाका. पवित्र आत्म्याची निंदा केल्यार पातळ भोगसना. पवित्र आत्म्याक दुखयलो जाल्यार पवित्र आत्मो आमच्या दुखोवणी वरवीं रडटा. आयज आमी ह्या वांगड्यात आसतना पवित्र आत्म्याताय शिकतना आमी ताका कसो घेतला काय, कसो आमी ताका आपणायला काय. म्हज्या वायट मित्रांनी हांवें पवित्र आत्म्याक दुकान घातला. म्हजी वायट मित्रां म्हज्या मनांत हांवें चिंतना करून वायट मित्रां उलोवन पवित्र आत्म्याचे जिवीत हांव जियेत आसतना पर्यंत हांवें पवित्र आत्म्या विरुद्ध संवसाराक वो मनशाचेर वायट फिर्याद दिल्या, वायट गवाही दिल्या. आयज पवित्र आत्म्या वरवीं आमी ओळखून घेवया. आनीक आमकां साल्वार करतलो पवित्र आत्मो ना. होच तो पवित्र आत्मो सोत उलयता, सोत दाखयता. आमी देवाच्या उतरांतल्यान आयकुया. जुवाचे शुभवर्तमान 15-22 वर्स 20वी बोर्ड कितें म्हणटा तेची दिवन आयकुया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Argan Jesu. हांव बाबा कडसून तुमचेशी एक शारती पाठयतलो. हांव बाबा कडसून तुमकां एक शारती पाठयतलो. तो बापासून निजता. तो बापाक हांव निजता. आनी देवा संबंधी. आनी देवा संबंधी. सोत उगडापे करता. सोत उगडापे करता. तो आत्मो. तो आत्मो. हालेलुया. हालेलुया. तो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. तो येतलो तेन्ना म्हजे विशीं साक्षी दितलो. कोणा विशीं? जेजू विशीं. भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळा जेजू वरवीं मेळ्ळा. पवित्र आत्मो आमकां जेजू वरवीं मेळ्ळा. तुका आनी म्हाका आतां पवित्र आत्मो मेळ्ळा म्हणटकूच
या पवित्र आत्म्याची कार्य कितें, पवित्र आत्मा करता कितें, पवित्र आत्मा रावता खंय हें आमी चड ओळखून घेवंक जाय. सगळे आमी शिकल्या, भाव जालो, माय जालो, भुरगीं जावंक शकता, इश्ट जावंक शकता, पूण हो पवित्र आत्मा आमच्या भितर खंय रावता? तकल्यांत रावता, बेडांत रावता, पांयांत रावता, खंय रावता? खंय रावता? हार्ट्सांत रावता. सो काळीज कोणाचे ऑल्टर जालो? काळीज कोणाचे घर जालें? सो काळीज देवाचें घर, जेजूचें घर, पवित्र आत्म्याचें घर जाल्यार पवित्र आत्मो तुमी सतमानता तुमच्या भितर आसता म्हणून सतमानताय, बरें सतमानताय जाल्यार हो पवित्र आत्मो जायते जाणां म्हणटा आपल्या भितर आसा जाल्यार हो पवित्र आत्मो घेवन न्हिदोन कितें करता तुमी? पवित्र आत्मो तुमकां मेवलो जाल्यार पवित्र आत्मो आमकां कितें करून शिकयता? दुसऱ्याक बरें करून शिकयता, एका सुत्रान न्ही, देवाचो वावर करून शिकयता, दुसऱ्याक बरें करून शिकयता, मोयपासान वागूंक शिकयता, एकामेकाचो मोग करून शिकयता, पातकांतली भायर सरून भायर काडून आमकां पवित्र आत्मो दुसऱ्या सभेक वावरूंक शिकयता. पवित्र आत्मो बेकार रावंक शिकयना, पवित्र आत्मो आयते जेवंक शिकयना, पवित्र आत्मो बेकारपण करून, बेबदिकाय करून, लाचारपण करून शिकयना. हो संवसाराचो आनी देवसाराचो आत्मो, पवित्र आत्मो आमच्या भितर रावता आनी आमकां बापाची भुरगीं करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सो तो जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका आनी म्हाका मेवला. हांवें म्हणलां जेजूच्या नांवानूच पवित्र आत्मो येता. तेच पासत आमी पवित्र आत्म्याक आपयतना जेजूच्या नांवान ताका आमी आपयता. जेजूचें नांव घेता ती पवित्र आत्मो येता. खंय जावं दोग ते ताच्या नांवान एकठांय जावन जेजूचें नांव घेता थंय पवित्र आत्मो येता. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मान दिवंक जाय. पवित्र आत्म्याक आमी शिकूंक जाय. पवित्र आत्म्याक उलो मारून सांगूंक जाय, देवा म्हाका झाडवायेन भर, पवित्र आत्म्या म्हाका हुशार कर, पवित्र आत्म्या म्हजे जिणेंत वस्त्रदाय आहा ती जेजू क्रिस्ताच्या गोलमोल शक्तीन भर, पवित्र आत्म्या म्हाका तुजे कृपेन भर. आमी मागणे करतना पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंकूच जाय, पूण मागतना आमी जेजूच्या नांवान ताका मागूंक जाय. हालेलुया, आर्गान जेजू, आर्गान जेजू. भाव भयणीनो, तुमी जाणा संवसारांत जेन्ना जेजू आयलो, संवसारांत जेजू आयलो आनी जेन्ना जेजून देवाचें मिशन सुरू केलें, कार्य सुरू केली तेन्ना जायते लोक ताच्या फाटीं गेले न्ही, सारकें? हय. आनी मागीर जेजू मिलाग्रे करूंक लागलो आनी मिलाग्रे करतना जायते लोकांक बरेपण फावो जालें, लोकांक बरेपण येयत रावले, मिलाग्रे जाल्यो कुड्डे पळोवंक लागले, भेरे आयकूंक लागले, मोने उलोवंक लागले, हे भाशेन तोडकार नितोड जाले, आरे दवरले निवड जाले. हालेलुया. मेल्ले जिवंत जावंक लागले आनी हे सगळें पळोवन जेजू देवाच्या आत्म्यान सोबतेन भरलो देव ताच्या भितर रावन पवित्र आत्मो काम करतालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां जेजू कुर्सार मेलो, पुनर्जीवन जालो आनी परतून स्वर्गार चडलो आनी आतां जेजू बापाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. हालेलुया, आर्गान जेजू, आर्गान जेजू. आतां ताणें आमकां पवित्र आत्मो धाडून दिला. आतां पवित्र आत्मो करता कितें हें आमी देवाच्या सुत्रान सोदून काडुया आनी आयकुया बरे भशेन देवाचें उतर. जुवाचें वर्तमानान 16 एपिसोड 8 ते 14, जॉन चॅप्टर 16 8 to 14. बरे भशेन आयकात देवाचें उतर. आनी तो येतलो तेन्ना पातो कोणे केला, देवाक मानता ते कोणे केला आनी देवाचो निर्णय कोण हे सोपोत दाखोवन तो संवसाराचो गुन्यांव सिद्ध करतलो. कितें म्हणला तो? येता तेन्ना तो कितें करतलो? चूक कोणी केल्या, पातो कोणी केला, देवाचो निर्णय कोणी मानून घेवंक ना, ते सगळें तो कितें करतलो? संवसाराचो गुन्यांव. संवसाराचो म्हळ्यार कितें? मनशाच्या संवसाराचो गुन्यांव आहा तो शुद्ध करतलो, दाखोवन दितलो. मागीर
कोणे पातो केला त्या दाखयतलो कित्याक ताणी म्हजेर बाबा दवरलो ना. आता पातो म्हळ्यार भाव भयण आमी चिंता कोणा गाडी मारल्यो आनी कितें हे पातो आमी कॉमन उलयता न्ही मुसाराक पासून गेल्यार ती पातकां चड सांगता पूण देव हांगा कितें सांगता आमकां कोणे म्हजेर बाबाट दवरलो ना. कोणे पातो केला तें आनी तो वाचती म्हण कोणे पातो केला त्या दाखयतलो कित्याक ताणी म्हजेर बाबा दवरलो ना. आता जेजूचेर बाबाट दवरलो जाल्यार व्हडलें पातो तुम्ही केन्ना चिंतलां? आता तुम्ही देवा कडेन एक मिलाग सोदतात एक देवा कडल्यान तुम्ही कितें बरेंपण सोदतात आनीक ते जेन्ना आमी मागण्याक वचून मिसाक वचून जावं घरांत खासगी मागणी करून देवा कडेन मागता तेन्ना थोडो वेळ डिले जाता वेळ जाता तें येवपाक आनी असल्या वेळार आमी कितें करता असल्या वेळार आमी कितें करता निराश जाता आनी कोणीक बाबाटूच हालो घालता बाबाट सोडून दिता. आता बाबाट सोडून दिवप म्हळ्यार कितें देवाची राड असो पातो जरी तुज्या बाबाटाक खोलाय आसा गोड अखंडाय आहा मजबूताय आहा विश्वास आसा जाल्यार तुजो बाबाट तुवें चिंत ना केल्यार तुवें कल्पना केल्यार तसोच बाबाट तुजो निपसून पवित्र आत्मो तें फळ तयार करतलो. हालेलुया हालेलुया आर्गन जेजू. जायते फावटी आमकां बाबाट सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो येतात बाबाट सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो येता. आमी देवा कडेन मागता तेन्ना आमकां जायते फावटी मेळना जाल्यार ओ देव त्या वेळार कोणी आमकां टेस्ट करता त्या वेळार आमी बाबाट सोडून दिता पूण बाबाट सोडून दिवपाच्यो दुसरो मनीस आमकां थाळणेन घालता. दुसरो मनीस आमचो बाबाट सोडपाक आमकां प्रोत्साहन करता. हे मनशाची जोडपी आसा कित्याक देवाचें उतर सांगता आमकां लोकांचे अशें व्हरता म्हणून आमी वचत जाल्यार थंयसर आमकां मेळटा 17व्या विसरान बाबा सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो आसल्यो पूण कोणा वरवीं त्यो येता जाल्यार ताची घोटा तो मनीस जल्मोकूच नासलो वो ताच्या गोळ्याक एक रांदयाचें पेड बांदून ताका दर्यांत उडयलो जाल्यार अदीक बरें जातलें. म्हणटकूच बाबाट सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो आमकां आसतल्यो पूण मजबूत जावन आमी पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय. हालेलुया आर्गन जेजू. मुखार कोणे देवाक मानता तें केलां तें दाखयतलो कित्याक हांव बापाशी बेता आनी तुमी म्हाका आनी पळोवचें ना. ओके कोणे देवाक मानता तें केलां. आता आमी सगळे लागू जाता हितून आमी ब्रदर पासून लागू जाता दोन भितर कोणे देवाक मानता तें केलां तें पवित्र आत्मो चयता. आमी कितली बायलां बरी आसो आमी कितली भक्तिमंत जागो पूण देव आमकां भितर जावन तपासता आनी पळयता कितें आमी देवाक मानता तें केलां. कशी आमी बाबाटान कशी आमी देवाचेर पातळून जियेता देव सांगता तशें आमी रावता जाल्यार दुबाव वेळी आमच्या कश्टांतल्यान आमकां मुखार वचपाक जेजू जातलो आमकां वाट आनी पवित्र आत्मो आमकां बूट दितलो. पवित्र आत्मो ह्या नरकांत आमकां सोडचो ना ह्या कश्टांत आमकां सोडचो ना ह्या पिडेंत आमकां मरोंक सोडचो ना ह्या हितून भितर तो आमकां वयर हाडटलो. हालेलुया आर्गन जेजू. सो आमी कितले भावार्थी जावं कितले बरेपणान आमी भायल्यान दिसो पूण देव आमची सगळ्याची जोडटी करता तेन्ना पवित्र आत्मो आमकां दाखयतलो आमचें कसलें जिवीत तें. जावं आमी ब्रदर जावं तुमी मागण्यांत आसता जावं कशें आमी जियेता तें पवित्र आत्मो आमकां दाखयतलो आमचो गुन्यांव शुद्ध करतलो. जायते फावटी आमी मागण्यांत येता बाबडीचो पूण मागण्यांत येता तेन्ना आमी कोणाचेर तर काळजांत हात घालीत त्या भाव भयणाक राग येता. तूं आनी कितें कर ब्रदर पूण काळजांत म्हज्या हात घालूं नाका काळीज म्हजें पळय नाका काळजांत कितें बोल्लो आहा तें तूं चोय नाका. पूण देवाचें उतर म्हणटा काळजांत बोल्लो आहा तें भितर सावन तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनशाचें जिवीत पातकाची असो कश्टांत येता. हालेलुया आर्गन जेजू. जे तोंडांत काळजांत कितें बोल्लोलें आसा तें तोंडार येतकच मनीस कळटा तो खंयच्या राज्यांत आसा देवाच्या राज्यांत आहा वो संवसाराच्या देवसाराच्या राज्यांत जियेता.
तोंडांतल्यान भायर काडटा ते उतरा वरवीं ते फळ आमच्या भितरल्यान भायर सरता ते आत्मीक तोर ते भायर सरता तेन्ना त्या उतरान जावं येता जिवीत नाजाल्यार जावं येता मरण. हालेलुया. आर्गा जेसू. सो पवित्र आत्मा आमकां जेन्ना आमी चुकल्या म्हणून आमी देवा लागीं मोक्षणे मागता आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागता तेन्ना पवित्र आत्मा आमकां शक्ती दिता ह्या पातकांता भायर सरूंक. प्रेज द लॉर्ड. आर्गा जेसू. फुडें वच. देवाचो निर्णय कोण तो दाखयतलो, कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर देवान कास्तीचे फळमोड मारले. हालेलुया. देवाचे उतर म्हणटा ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर ताणें कास्तीचे फळमोड मारला. देवसार भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हारला. देवसाराक आमी शक्ती दिता अदीक करून जी बाबाट सारको दवरून नकळो कोणाचेर कितें धरून मागशे ते लोक मिक्स ब्रीड करतात मागणे आनी देवाक पासून. जी मनशां खरेपणी जाणा बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हाचे भायर आनी दुसरो देव ना मागीर सोंपले येतात. पूण आमी मागणे करतना आमची मागणी थोडी देवाची जाता सोंपली म्हणून हांव पूण थोडी मागणी आत्म्यांतल्यान जाता आनी थोडी मागणी जाता ती आमच्या कुडी मनांतल्यान जाता जी वयर ना अशें जाता आनी ताचेर आमी सैतानाक जय दिता. हालेलुया. आमची मागणी संवसाराची आनी देवसाराची जाता. आमी मागणे करता आसतना थोडे संवसारी मोल घालता. संवसारी मोल म्हणटा ते पवित्र आत्म्याचें मोल न्ही. पवित्र आत्म्याचें मोल म्हाका आनी ताका आनी तुका एकाच बाराबर दिशा दाखयता ते जावन आसा पवित्र आत्म्यांतल्यान येयल्लें दिशेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 सो पवित्र आत्मो आमचे जिणेंत काम करतलो जेन्ना आमी सोत उलयता सोत जाण जाता आनी सोता प्रमाणे तीर मारता तेन्ना बाबाट काम करता. प्रेज द लॉर्ड. मुखार वच. अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायना. देवा संबंदी सोत उगडापे करता तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वताचे वाटेन चलयतलो. हालेलुया. देवा संबंदी सोत उगडापे करता. प्रेज द लॉर्ड. तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. सगळें सोत शिकयतलो. आतां जर तूं सोत उलयता तूं सोत उलोवपाक लागला सोत शिकूंक लागला सोत नियाळपाक लागला आनी सोत तुका भोगूंक लागला जाल्यार पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा. पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा. तुका तर कोणें कितें म्हणलें कोणें तुका कितें वायट म्हणलें पवित्र आत्मो तुज्या भितर आसतना तुका हर्ट जावचें ना. कित्याक तें उतर पवित्र आत्म्यान भरपी तुज्या भितर एके भाशेन तें उतर डिस्पोज जातलें काबार जातलें आनी पवित्र आत्म्याचे घटायेन त्या उतराचो कांय तुका परिणाम जावचो ना. हालेलुया. आर्गा जेसू. आर्गा जेसू. जेन्ना आमचे जिवाक ही उतरां आमी लायन घेता तेन्ना पवित्र आत्मो म्हजे भितर स्वताचे वाटेन ना. कित्याक पवित्र आत्मो आमी गालस्कारांच्या जिणेंत वचत जाल्यार थंय आमकां मेळटा थंय देवाचें पवित्र आत्म्याचें काम आनीक ह्या संवसाराच्या मनशां सैमाचें काम कितें तें थंय पवित्र आत्मो आमकां दाखयता. भाव भयणीनो जेन्ना आमी आमकां कोणें कितें म्हणलें बरें आनी सांगलें तर तें आमकां करपाक जर आगोड लागता जाल्यार पवित्र आत्मो आमच्या भितर काम करिना. कित्याक पवित्र आत्म्याचो जो लोड आसा तो म्हजे भितर ओपन जायना. त्याच पासत हांव सांगतालो एक फावट शिकयतना हांवें सांगलें ही लायट घातलेली आसा जी लायट आसा ताका आमी कारण ट्रान्सफॉर्मराक सावन हाडिना. आमकां जाय तेन्ना ऑलरेडी तें कनेक्शन हाडून आमी आमच्या मिटरांत वो आमच्या मेन बोर्डांत आमी फिक्स करून दवरलें आसा आनी ते बटन ते कारण फ्लो जायना खातीर वो लायट पेट जावपा खातीर आमी ताका कितें घालून दवरला एक स्विच घालून दवरला आनी तो स्विच कितें करता करंट हाडायता. सारकें. हांव ही दोन दिसलें
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आर्गा जेजू. आर्गा जेजू. तो कारण कितें करता तो स्विच बंद करून दवरता. जे मेरेन तो स्विच हांव पेटयना म्हाका फॅन जाय जाल्यार हांवें फॅनाचो बटन मारल्या शिवाय तो करंट फॅनांताय पावसना. आमी कितें करूंक जाय स्विच ऑन करपाक जाय. ऑन केलो उपरांत कितें जातलो करंट वयता फॅनाक येतलो आनी फॅन चालू जातलो. तेच भाशेन लायटूय आमी आमकां लायट जाय जाल्यार आमी स्विच कितें करूंक जाय ऑन करूंक जाय. आतां हो करंट मागीर येता वो येयलो आहा हांव तुमकां विचारता येवन ऑलरेडी तुमी सो आसा. तेच भाशेन आतां देव म्हणटा हांवें जेजू आमकां स्वर्गांत धांवन आमी वाचुया देवाचे दोन ग्रंथ इतिहास दुसरो आदेशवर जेजू पवित्र आत्मा बसयता. पवित्र आत्म्याचे काम केलो वाच दुसरो आदेशवर 4 ती सोडली पवित्र आत्म्यान 50 दिसता 2 4 50व्या दिसाच्या उत्सवाच्या समयात ती सोडली एके स्वाते जमलोनी आसली. अवचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आखे गोंय भरले आनी उज्याच्यो कोश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सोडली पवित्र आत्म्यान बोलली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागली. मरपा काळार आसलोल्या दर एका राष्ट्राची भोवतीकोण जुदेन मनशां जेरुसाल्याक वस्तेक आयिल्लीं आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक घुस्पलो. तोटापून आनी अचक जावन तो लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयता ती सोडली गालेलेकारांनूय आमचे मदल्याक जोड एकल्याचे आवय भाशेन ती उलयतात. जेजून आमकां स्वर्गांत कितें केलो पवित्र आत्मो धाडून दिलो. आनी आतां हो पवित्र आत्मो आहा खंय प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्मो आसा खंय प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्मो स्वर्गांत धाडून आतां आहा खंय आमचे मदीं आसा. आतां तो स्वर्गांत वचूंक ना. पवित्र आत्मो आमच्या सांगाताक आसा. तुज्या आनी म्हज्या सांगाताक आसा. आतां पवित्र आत्मो आमच्या सांगाताक आसा म्हणटकूच जेजून कितें केल्लें संवसारांत आसतना मिलाग्यो केल्ल्यो आनी जायतीं वर्सां जेजून केल्ली तीच पवित्र आत्मो आमच्या जोड एकल्याच्या सांगाताक रावन त्योच मिलाग्यो तीच अजापां कुट्यांक दोळे दिवं बेऱ्यांक कान दिवं मोल्यांक जीव दिवं मेल्ल्यांक जिवंत करूं कोडकारांक नितळ करूं कसले सिकनस आसा ते काडून पवित्र आत्मो आमच्या बराबर रावन काम करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जे जेजून केल्लें तें पवित्र आत्मो आमच्या बराबर रावता आनी तें काम करता. पूण आमी ताका आमचे मदीं आमच्या सांगाताक सदांकाल ताच्या आसण्यांत आमी रावूंक गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. जरी तर आमी ताच्या आसण्यांत रावना आमकां जाय तें आमी करता. देवाचें उतर आमी पाडिना. देवाचें उतर म्हळ्यार जेजू सांगता तें आमी करिना जाल्यार पवित्र आत्मो आमच्या बराबर कितलो काम करतलो. पवित्र आत्मो कसो काम करतलो आमच्या सांगाताक. सो पवित्र आत्मो कसो येता सांगला हांवें फकत जेजूच्या नांवान. आनी खंयचें नांव वापरल्यार पवित्र आत्मो केन्ना येवचो ना. आनी खंयचेय मनशां आसा ते खंयचेय आनी दुसऱ्या हितून पवित्र आत्मो ना. फकत पवित्र आत्मो आमच्या ह्या जेजूच्या नांवान आमी स्वत मानता तांचे समेत पवित्र आत्मो आसा. कळ्ळें न्ही. तो खंयचेय हितूलो जावं जेजूच्या नांवाचेर स्वत मानता ताचेर तां कितें आसा पवित्र आत्मो आसा. आतां ह्या पवित्र आत्म्या बराबर आमी काम करपाक जाय. पवित्र आत्म्याक सांगाताक घेवन आमी मागणे करूंक जाय. मागण्याचो योग बापाक मेळूंक जाय. आमचे मागणे जावंक जाय सगळ्याचे एक मनशाक निवळ करता
आमी सगळ्यांनी देवाची तुस्त करूंक जाय, वाखाणी करूंक जाय. देवा ह्या भुरग्याक सुटका दी, देवा ह्या मनशाक सुटका दी, हे भयणीक सुटका दी. पवित्र आत्म्यान आमी सगळ्यांनी सांगाता घेवन जेजूच्या नांवान बापाक उलो मारूंक जाय. आमी कितें करता? दोग जाण ब्रादर काम करताय, बाकी लोक कितें करताय? तो ब्रादर मातशें पावला आसता म्हाका, हांव तेच बरें गेलें बरें. आमी कितें करताय? भाव भयणीनो, ब्रादर सुटका दिता. कोण सुटका दिता? जेजू सुटका दिता. आणि जेजू सुटका दिता जाल्यार आमी सगळीं कोण जाली? मागणी करपाची मनशां, मागणी करपाची देवाची भुरगीं. सो आमी मागणी करता, आमी फकत कितें करता? तकली घालून आमी पळोवंक जाय तो पडटा वो ना, तो वर जाला वो ना, हे आमी चिंतता. मागणेलो हातून आमचे कुडीचे सैम आसा. कुडीचे सैमान जो मनीस येता तो पातोक आनी मरणाचे वाटेर आहा. आनी एका पवित्र आत्मा केन्ना दिश्टी पडपाना. पवित्र आत्मा ताचे जिणेंत केन्ना काम करपाना. पवित्र आत्मा आमकां जाय जाल्यार आमी जेजूच्या नांवान ताका हाडूंक जाय. जेजूच्या नांवान ताका आपोवंक जाय. जेजूच्या नांवान ताका आमी आमचे बेगीन घेवंक जाय. राव पवित्र आत्म्या म्हजें नाय, पवित्र आत्म्यान जिये म्हजें नाय. म्हज्या निसुरपणान तूं राव पवित्र आत्म्या, म्हज्या पिडेन तूं राव पवित्र आत्म्या, म्हज्या अस्वतायेन तूं राव पवित्र आत्म्या, म्हजे गरीबसाणेन तूं राव पवित्र आत्म्या. भावा भयणीनो, एक तुमकां हांव सवाल करता, बरो उडीक आसता पवित्र आत्मो. तुम्ही म्हाका सांगात जेजून 1200 दिसून काडले ते बराबर जाय ते शीस आसले ताचे 12 दिसून काडलेले. तांकां ते दिसून कितें दिलें? जाय ती गिरेस काय दिली? जाय ते दुडू भांगार दिले? कितें दिलें ताका? देवाचें उतर ताणें ताका शिकयलें, ताका ट्रेन केलें. आतां आमी तुमकां शिकयता सारकें, आमी तुमकां शिकयता, आतां तुमकां आमी ट्रेन करता. पूण जेजून ताका कितें दिलें? पवित्र आत्मा दिलो. ताणें पेटून देवाक आर्गां दिवया. आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान ताणें कितें केलें? संवसाराचेर जशें जेजून संवसाराचेर जैत वलें तशें शिसांनी दोरुदूतांनी संवसाराचेर जैत वेलें. आनी वेळ पावतकूच आपलें समर्पण ताणें जेजू बराबर केलें. बावडीन जेजूचे दोरुदूत कशें नेलें? शीस न्ही, शीस म्हणटा ती आमी कशें केलें ते? कोणा एकल्या तेलांक आयलो न्ही, कोणा एकल्या भाल्यान मारलो, कोणा एकल्या उसार मारलो, कोणा एकल्या पंत उसार मारलो न्ही. कशें कशें मेले ते? जायते भाशेन मेले. ताणें जेजू बराबर रोग साक्षी केलें, आपलें रोगत साक्षीक पेटयलें. आमी इतलेशें रोगत गेले भितांव भिना तेंची येता. हालेलुया, आर्गां जेजू. तो कितेंय तुमच्या जिवितांत येवं, तुम्ही जर देवाक हांव चिडकोन आसा जाल्यार देवाचें उतर दोन आमकां रोमकाराच्या चिडीन सांगता कितें तुका देवाच्या मोगात हांव पयस काडूंक शकचें ना. तुका देवाक हांव मोगात, देवाच्या मोगात हांव तुका दोशी करूंक शकचें ना. जर आमी जेजूक रिगून रावन जेजून दिल्ल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे घराबे, आमचो वाडो, आमचो गांव, आख्खो संवसार नवो करूंक पावूंक जाय. भाव भयणीनो, आमी फुडें आख्या संवसारांत वचप ना, पूण तुमचीं हांगा शिकोवन कितलीं जाणां संवसारा भायर शिकवलेलीं आसा हें देवाक परगट करूंक जाता. हालेलुया, आर्गां जेजू. सो ह्या वेळार आमी आमचें मन पवित्र आत्म्याक दिवन आमी पवित्र आत्म्याची फळां आमचे भितर जोडून दिवया. कितेंय जावं भयणीनो, भावांनो, दोश येवं, त्रास येवं, पिडा येवं, पिडेन जेजून जैत दिल्लें आसा. आमी चिंतना पिडेन मरतो म्हूण चिंतना आनी ही पिडा आमचेर मागीर जैत व्हरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जिवीत आनी मरण कित्याचेर आहा? तूं सत्मानताय? घरांत जर भुरगीं शिकना जाल्यार कितें म्हणूं जाय? चड्डो, बटाटो, ताका कांय कळना, शिकना तो, कांय ना वचपा तेच्या हड्ड्यान, सारको अन्नाडी. कितें रोयलां? आतां वायट रोयलो कितें मेळटलें? बरें मेळटलें? कितें म्हणूं जाय? जिवितान मरण जिवीचेर आहा जाल्यार बरें म्हळ्यार कितें? कितें बरें उलयलो तुमी?
Sonar do Paulo. Oi, Jesus Comado. Quem do Maguro? Praise the Lord. Jesus कडे गुली कहा जाल्यार आमी भुरग्यां पासून वागूंक जाय. जेसू ती म्हज्या भुरग्याक पवित्र आत्मो. हालेलुया. One teacher wrong ना. वो टीचर केन्ना पाप जावपा शकना. वो टीचर तुमकां शिकयत जाल्यार तो केन्ना भुरग्यांक निराशी करपाना. वो टीचर जावन आसा सोत आनी वो टीचर जावन आसा आमच्या देवा सोबत सोत उक्तें करता. तुका जाणवाय दिता, शांती दिता, कृपा दिता, मोग दिता, घोटाय दिता आनी कसले वायट दिसान आहा जाल्यार तातूंतले भायर सरूंकूच पवित्र आत्मा तुका शक्ती दिता. हो तो स्वताचो टीचर आयज आमी ताचे आयकलां. आमी बेसांव जोडून दिवया पवित्र आत्म्यान. आमेन. आसामच्या भाव सुनास हांगासर वासुई दोर सुकणा एक दिसतना जाल्यार आमचे बरें प्रेजर वर्शीप जायना आमकां वाजप करना जाल्यार आमचें उमेद वाडोवना, उमेद येना. तर आमचो भाव आमकां हांगासर देवाचें उतर दिता. तर आज पयलीं स्वाती ताच्या आवय बापाय पासून आमी हे वेळार ह्या संवसारांत ना परंतु सदीचे रास ताका भावसांव केवळार मागता. ताच्या पोटा वरवीं हो भाव सोलमाक आयलो आनी तो आपल्या सोलमान येवन देवाच्या मोगान वाडलो आनी देवाचो मोग आपल्या काळजांत ताणें रीत घेतली. देवाक चिटकून रावलो आनी जायते जाणां जे घराबे वस्तू जाल्ले कोसळ्ळले ताका देवाचें उतर दिवन ताका लागीं हाडलें. तर बापा आमी हे वेळार हे भावाच्या जिवितांतली 50 वर्सां ताणें सोमोरवल्यान 27 तारखेर ह्या म्हयन्याचे मंगळाराच्या दिसा. तर आज आमी ताच्या दिसाचो उद्घास करता आनी ताचे दिसांत आमी देवा लागीं मागता. देवान ताका हे लांब जिवीत जे ताका बासायला ते देवान ताका फावो करूं आनी आपल्या कुटुंबा सांगाता सदांच खुशाल आसूं आनी दुसऱ्यांकूय अदीक देवाच्या मोगान वाडोवंक देवा ताका वाटांतलो भितनांतलो राखचो सांबाळचो आनी बरी भलायकी ताका दवरची म्हूण ताका तशें कुटुंबाक आमी ह्या वेळार देवा लागीं मागुया. आनी जेजूस आमकां सगळीं मागणी शिकयला. त्या मागण्यांतल्यान ह्या भावाच्या जिविता बसोर गेले बसोर आनी पवित्र आत्म्याचे गळे जोडून घेतल्या बसोर देवा दिवपाचें सगळीं सांगता. आमचे बाबा तुजी कशी सदा सदा तशी आमचो दिसवतो संसारिकांनी आनी आमची जगना तशा आशीर्वाद करतोस आनी आमकां ताणी करून दिना मोवाळटांनी आमकां आमचे मोगाची मातृ साविमाय उलो मारुया तिचो आदार ह्या कुटुंबाक हे भावाक आमी वेळार मागुया ते साविमाचे देवस्थान साविमान सदांच ह्या भावाचेर आपलो जायतो आशिर्वाद देवानी मागून एकेल्या बदल पडान सुरक्षित राख म्हणून सभी माहितीला मारुया बरोबर. बाबा आणि पिता आणि पवित्र आत्मा 3, 2, 1. Solmato
तुझे आशीर्वाद घालो